तू मानता तो शिंच उल्लोय। 15 ऑक्टोबर 2021 बावाटाची पोरगोटनी। हाँ पोरगोट करता की बोऱ्या चितनानी बोललेले शांतीचे मन माका आसा। माका निरफळाची चितना येनान। बावाटान हाँ हुशार आसा। हाँ माकलोलो, हाँ बरो सोजला, हाँ सामर्थ आसा। मुझी चितना माका देवाच्या उतरार सदांच आपले मार्गदर्शन दाखयता। कसलेच संकश्ट माका हारोंक जायना, कित्याक म्हजे मन जैताचेर थल्लेले आसा। ही म्हजी परगटणी, देवीक भलायकेची उच्चारणी। हांव ह्या संवसाराचे न्हय, हांव देवाच्या राज्यातले। पातकाचेर, पिडेचेर, दुबेसाचेर आनी गरीबकायेचेर वयर हांव जैतान आसा। हांव सगळ्याच वेळार मुखेल शेस्त्रान राज्य चलयता, कित्याक हांव देवा बरोबर एकचारान आसा। हांव ह्या जिवितान बारी जैतिवन। हालेलुया। हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान बोल्ला, हांव बलिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा। म्हाका सुटका फावो जाल्या। हांव देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हांव पळोवंक सोदता व म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता। हांव एक बोमोलादीक बी, हांव म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनीर रोयलोलो आसा। हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता ते फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेच म्हज्या बोऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात। हांव एक आत्म, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजे मन ते हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता। आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता। देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चितना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसालांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता। म्हजे काळीज बरे गोटायेन चलता। म्हजे लंग्स बरे तरेन श्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात। म्हजे किडनी, लिव्हर आनी पॅनक्रियास सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात। म्हज्या रक्ताच्या दर एका थेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे, जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसा। म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा। म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत रसरशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर खूब केस आसात आनी हांव म्हज्या केसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक। आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत, दांतांची हाडां, गम्स गोट आनी निरोगी आसात। रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रक्तातले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात। म्हजे जिरवणेचे सांदे, जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे कोत्तात। तशेंच सगळो पोटांतलो मेळ
बोरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता. भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात. भुरगे जल्माक हाडपाचो कुसवो बोरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता. दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बोरे तोरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रचला. आनी सगले तरेचे रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो. शालोम.